देव बरो दीस दिवं भुरग्यांनो कशीं आसात तुमी? बरीं आसात न्हय? ओके. आतां म्हाका सांगात, तुमकां परबो खबर आसा न्ही? परबो म्हळ्यार फेस्टिवल. तुमकां त्यो खबर आसा. सांगात म्हाका हें आयकात आनी ही परब खंयची ती सांगात. खंयचे परबेक नरकासुराक मारून न्हावन धुवन फोव खातात? दिवाळी. बरोबर. खंयचे परबेक नखेत्रां लायतात, गोठ्याचो देखावो करतात, तशेंच दोदोल बेबीक खावपाक करतात? नाताळ. करेक्ट. आनी खंयचे परबेक शिरकुर्मा करतात जाणा तुमी? हो शिरकुर्मा न्ही मुस्लीम भाव भयणां करतात तेंचे परबेक. खंयची परब ती? ईद. ईदाक ती शिरकुर्मा करतात. आनी खंयचे परबेक आमी गणपतीची पुजा करतात? हिंदू भाव भयणांक सगळ्याकूच ही खबर आसा. आनी हालींच आमी ही परब केल्या न्ही? बरोबर. चवथ. तर आयज आतां आमी पाठ 9 चवथ शिकुया. चवथ ही सगळ्या भुरग्यांच्या उमेदीची परब न्ही? केन्ना एकदां गणपतीक घरान हाडून ताच्या पुजेची आमी तयारी करता, हाडून पुजेक लायता अशें जाता न्ही? तर आतां आमी हो पाठ पळोवया. पाठ 9 चवथ. आयज चवथ. रतन मखर कर. एक फळ दवर. पवन आरत धर. आयज चवथ मखर कर फळ आरत आ थ ख फ. तर चवथीक सगळीं भुरगीं खोशी आसता, तशी घरांतली सगळींच खोशी आसता न्ही? आनी चवथीचो पयलो दीस आसता त्या दिसा घरांत सगळींच गडबड आसता. भुरगीं उमेदीन आसता. सगळीं पुजेची तयारी करता, डेकोरेशनाची करता, रांदपाची करता. तर अशें घरान बोवाळ आसता न्ही चवथी दिसा? तर हांगा चित्रान तुमकां कितें कितें दिश्टी पडटा? गणपती आसा, दोगां भुरगीं आसा. हीं दोगां भुरगीं कोण ती तुमी जाणा? पवन आनी रतन. तांची चवथीची तयारी चल्ल्या. तर चित्रान पवनाच्या हातान कितें आसा? पवनाच्या हातान कितें आसा? फळ आसा न्ही? एक फळ आसा. आनी मखरान तुमकां खंयच्या देवाक दवरला तो दिसता? गणपती. गणपतीची पुजा आमी चवथीक करता न्ही? तर गणपती आसा. आनी रतन कितें करता पळयात. पेपर आसा, कातर आसा, फेविकॉल आसा ताचे कडेन. तर तें कितें करता? तें मखर करता. देवाक जाय न्ही, बरें दिसपाक जाय डेकोरेशनाक म्हणून तें मखर करता. मखर लावपाक मखर करता. आनी थंय एक मेज दिसता न्ही तुमकां? त्या मेजार कितलीं ताटां आसात पळयात. 2 ताटां आसात न्ही? तर एका ताटान फळां आसात. जाल्यार दुसऱ्या ताटान कितें आसा? आरत. ती आरत, ताका आरत म्हणटात. आरत म्हणटात खबर आसा न्ही तुमकां? आरत म्हणटाना अशी दाखयता ती गणपतीक. तर ती आरत. तर हो पाठ तुमी घरा वाचात आनी उतरां बरे भाशेन वाचूंक शिकात आनी बरोवंक शिकात. अक्षरांय बी बरयात. देव बरें करूं.